गांवकर उलयता. राती आमच्या हांगासर वाड्याक उजो पेटलो. एक जवळ जवळ 3 आमकां घटना ही कळ्ळी. तेन्ना मागीर हांवें फायर ब्रिगेडीक फोन केलो. रोखडेच ते येयले आनी उजो आटोवन घेतलो. सुमार कितलेची नुकसान जालें तेजी? जवळ जवळ 2 लाखा वयर जातली अशें दिसता. हां, वाशे असले, परत मशिनरी असली आनी टायल्स असले, सगळे जळोन येवं दिसता. कसो लागलो कितें बी तशें कितें कळटा? एक डावट दिसता की हांगासर आमी उजो घालताले आनी नाणेन. एक तर तेजी किटाळी वचोन तर जावंक शकता. आनी बागायतीचें नुकसाण जालां? बागायदार आमचे माडयो आहा, परत माड आहा ते थोडे मेले, जळोन गेले. सुमार कितल्यांक सुमार हें जालें? एक 3-10 गाडी हांगासर पावली. 3:10 तेच्या पयलीं असं म्हणजे ना 3:10 हांवें कॉल दिल्ले आनी रोखडे 10 मिनटान पावले. The voice for Koy.